मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गोंयभर उजो पालोवपी सुरक्षेविशीं एकवटीन दृष्टिकोन घेवपाचो उलो मारला। पणजेंत राष्ट्रीय उजो पालोवपी दळाच्या दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना मुख्यमंत्र्यान उजो पालोवपी दळाची जपसालदारकी फक्त उजो पालोवपी दळाची न्हय तर ही उद्देग संस्था आणि दरेका नागरिकान वांटून घेवपाक जाय अशें सांगले। ह्या वर्साच्या सेफ स्कूल सेफ हॉस्पिटल फायर सेफ सोसायटी ह्या विशया खाला जागृताय करपाची गरज तांणी उक्तायली आणि आपत्कालीन प्रतिसाद वाडोवपा खातीर पणजे मडगांव कुडचोरे हांगा उजो नियंत्रण कक्ष उबारतले अशें जाहीर केला। आपदा मंत्री आणि आपदा सखी उपक्रमा खाला 650 वयर स्वयंसेवकांक प्रशिक्षण दिला, जाका लागून समुदाय पावड्यार आपत्तीची तयारी घटमूट जाल्या अशें सावंत हांणी सांगले। प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर ह्या संदेशाचो पुनरुच्चार करतना तांणी गोंयाक उजो सुरक्षीत आणि आपत्ती प्रतिरोधक राज्य करपा खातीर सगळ्या भागधारकांनी एकठांय येवन काम करचे अशें आवाहन केले। शिवकार नॅशनल फायर सर्व्हिस डे 14 एप्रिल आयच्या दिसा ह्या सुवाळ्याक खासा करून उपस्थित आशिल्ले आमचे राज्याचे चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर बी कांडावलू, डायरेक्टर ऑफ द फायर अँड एमर्जन्सी सर्व्हिसेस नितीन रायकर, senior officers, brave personals, fire and emergency services, distinguished guests, my brothers and sisters. सगळ्यात पयली हांव नॅशनल फायर सर्व्हिस डेच्या निमित्तात ज्यांच्या जे शहीद जाल्या त्या सगळ्या ब्रेव फायर पर्सनलांक हांव श्रद्धांजली ओंपता। आयच्या दिसा आमी पळयता सात्यात आपूण डेंजरान वचून बाकी सगळ्या जाणांक सेफ्टी दिवपी आमचे फायर पर्सनल्स हांकां सगळ्या जाणांक हांव अभिवादन करता। तुमचे सगळ्यांची करेज, सॅक्रिफायस आणि कमिटमेंट दुसऱ्यांचे लायफ सेव्ह करपा खातीर सदांच आशिल्ले तुमी तत्पर, खरोखरूच हांव पुराय गोंयच्या जनतेच्या वतीन म्हणजे सगळ्या फायर पर्सनल्स हांचे सातत्यात खूब खूब अभिनंदन करता। ह्या वर्साची थीम इट इज अ सेफ स्कूल सेफ हॉस्पिटल फायर सेफ सोसायटी अँड टुगेदर फॉर द फायर प्रिव्हेन्शन ह्या थिमीच्या खाला आयचो हो कार्यक्रम आणि फुडल्या 8 दिवसाचे अवेअरनेस कार्यक्रम पुराय गोंयभर आमी वेगवेगळे कडेन घडोवन हाडपाचे आसा। ह्या कार्यक्रमात फायर सेफ्टी आणि ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली फक्त ही फायर डिपार्टमेंटा कडेन ना तर ताची पुराय जबाबदारी जी आसा ही गोंयच्या जनते कडेन, सगळ्या हॉस्पिटल्स आसतले, इंडस्ट्री आसतले, ह्या सगळ्या लोकां कडेन आसा। हे सगळ्या जाणांनी आमी याद दवरची आणि ह्या सगळ्या फायर सेफ्टी विकात आमी वांटेकारी जावचे। आमी सातत्यात पळयता की ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आमी ज्या ज्या फायर पर्सनल ऑफिसरांनी बरें काम केलां तांचे आमी अभिनंदनूय करता आणि त्याच खातीर आता ज्या सगळ्या जाणांक सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर दिलो ह्या सगळ्या जाणांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता। आणि त्याच बरोबर आमी जे ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, एसे कॉम्पिटिशन सगळ्या स्कुलांनी मेळून वेगवेगळ्या इंडस्ट्रीज खास करून नेस्ले इंडस्ट्री पार्टनर्स हांच्या बरोबर घेतले त्या सगळ्या स्कुलांचे आणि पार्टिसिपेट जाल्ल्या भुरग्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता। आमी सातत्यात न्यू फायर स्टेशन सांगे आणि धार बांदोडा हांगासर एस्टाब्लिश करपाचे आसा आणि ह्या निमित्तात बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर राज्यात दिवचे हाच्या खातीर आमचो सातत्यात प्रयत्न आसता। आमी पळयता की फायर सेफ्टीच्या बरोबर बाकीची सगळी सेफ्टी दिवपा खातीर राज्यांतलो ERSS नंबर 112 ह्या नंबराच्या खाला आमी क्विक रिस्पॉन्स दिवपा खातीर सदांच तत्पर आसता आणि ताकाच लागून आमचे हे कोऑर्डिनेशन इट इज नॉट ओनली द फायर सेफ्टी बट फायर पुलीस आणि हॉस्पिटल्स पर्सनल हाच्या खातीर आमी सदोदीत कोऑर्डिनेट करीत आसता। आमी हे डेव्हलप करता आसतना झोनल फायर कंट्रोल रूम नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा आणि कुशावती डिस्ट्रिक्ट हांगासरूय एस्टाब्लिश करपाचे आसा आणि ताकाच लागून आमी पणजे, मडगांव आणि कुडचऱ्या हांगासर हे फायर सेफ्टी कंट्रोल रूम हे एस्टाब्लिश करपाचे थारायल्या। सातत्यात नवीन टेक्नॉलॉजी ड्रिवन रिस्पॉन्स आणि सिटीजन सेंट्रीक एमर्जन्सी सर्व्हिस सिस्टम ही हांगासर एस्टाब्लिश करपाची आसा। स्टेट फायर फोर्स ट्रेनिंग कंट्रोल रूम हो फूल फ्लॅग अकाडमीत कन्वर्ट करपाचो आणि त्या निमित्तात अशा पद्दतीन म्हणजे आमचे फायर पर्सनल्स त्याच बरोबर प्रायवेट कॅन्डिडेट जे अशा पद्दतीन प्रोफेशनल ट्रेनिंग घेवपाक सोदता हांकांय बी ही प्रोफेशनल ट्रेनिंग दिवपा खातीर आमी सदोदीत हे तत्पर आसतले। आमी ह्या हातूंतल्यान गोंयची स्ट्रेंथन कॅपेसिटी आणि डिझास्टर मॅनेजमेंटातलो रिस्पॉन्स दाखोवपा खातीर स्किल मॅनपॉवर जी फ्युचराक जाय ती ह्या अकाडमींतल्यान आमी तयार करपाची आसा। सातत्यात आमी म्हणटा तशें आमी कम्युनिटी बेस्ड फायर सेफ्टी रिस्पॉन्स दिवपा खातीर
आम्ही आपदा मित्र आणि आपदा सखी ह्योय तयार केल्ले आसा. मोर दॅन जवळपास 650 भुरग्यांक आमी हातूंतल्यान ट्रेनिंगूय दिल्या आणि तातूंतल्यान जवळपास आमी कितल्याशाच जाणांचे लायफ वाचोवपाकूय शकले. आमी सातत्यात ह्या हातूंतल्यान आमी आमचे पुलीस आमचे फायर पर्सनल्स ज्यांच्यांनी ऑल इंडिया लेवलाचेर जे मेडल्स मेळयले त्यांचेय बी हांव ह्या निमित्तात खूब खूब अभिनंदन करता. आमी पळयता की प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर ही फक्त हेल्थ सेक्टरान न्ही तर एवरी एमर्जन्सी सेक्टरात आमी जर प्रिव्हेन्शन घेतलें आसत जाल्यार आमी अशा पद्दतीचे डिजास्टर रोखपाक शकतले. आणि ताकाच लागून आमी म्हणटा की होच मंत्र घेवन फायर पर्सनलाच्या बरोबर आनी पब्लिकानूय बी ह्या पद्दतीत आनी सगळ्या जाणांनी काम करचें हेंय बी हांव सगळ्यां कडेन मागता. सातत्यात आमचे फायर सेफ्टी ऑफिसर्स सेल्फलेस सर्विसीस रावंड द क्लॉक्स डेडिकेशन आणि फियरलेस स्पिरीट हाज्या खातीर सदोदीत लोकांच्या मदीं तत्परतेत काम करता आसतना दिसता. आमी पळयता की गोवा फायर सेफ्टी अँड डिजास्टर रेजिलंट स्टेट जावची हाज्या खातीर आमी सेफ्टी अवेरनेस आनी हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी पुराय फायर सेफ्टीच्या बरोबर लोकांनी घेवचें हें हांव लोकां कडेन मागता. आनी ह्या निमित्तात आमी गोंय सरकार हे सदोदीत अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे जावचे न्ही. फाटल्या वर्साच्या भितर जाल्लो इन्सिडंट्स जो फायराच्या बाबतींत जाल्लो सगळ्यात मेजर इन्सिडंट्स गोंयांत आशिल्लो ताच्या खातीर हांव खेदूय व्यक्त करता आनी इंडस्ट्री आनी टुरिजम सेक्टरांतल्या लोकां कडेन मागता की सदोदीत तुमी सरकाराक सहकार्य करचें. सरकार सातत्यात अशा पद्दतीच्यो फायर इन्सिडंट सर्टिफिकेट दिता आसतना आयदर एकदां आमी म्हणटा इज ऑफ डुईंग द रिस्पॉन्स इज ऑफ डुईंग सर्विसीस हाज्या खातीर तुमकां सहकार्य करपाक तत्परतेत आसता. पण म्हाका दिसता इंडस्ट्रियल सेक्टरांतले टुरिजम सेक्टरांतले हांच्यांनी फायर लॅप्सीस खंयसरूच जावच्यो न्ही आनी अशा पद्दतीचे फायर इन्सिडंट्स जावचे न्ही हाज्या खातीर आपल्या परीनूय बी सरकाराक आनी फायर डिपार्टमेंटाक सहकार्य करप हे तात्परतेत तितकेच गरज आसता. आनी तुमी सगळे जाण सहकार्य करतले आनी जो जाल्लो इन्सिडंट्स आसा अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स इन फ्युचर गोंयांत केन्नाच घडोवन येवचे न्ही हाज्या खातीर हांव सगळ्या इंडस्ट्री सेक्टरांतल्या टुरिजम इंडस्ट्री सेक्टरांतल्या लोकां कडेन मागता की तुमी बी सगळ्यो फायर सेफ्टी फॉलो करच्यो. आनी परत एकदां हांव म्हज्या फायर पर्सनल्स जवान आनी पुराय फायर डिपार्टमेंट हाज्या खातीर आमी जायते इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपा खातीर सदोदीत तत्पर आसतले. हांव परत एकदां गोंयच्या लोकांच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. जय हिंद, जय गोवा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.